नमस्कार, येवकार तुमकां प्रायम एनकावंटर डेली हे कार्यावळीन. आज असो दीस आसा जेन्ना अख्खे गोंय दुख्खान पडिल्लें आसा. काल राती खबर आयली की विष्णू वाघ, आमचे आदले आमदार, एक प्रॉलिफीक रायटर जे बरें नाशिल्ले, ऑगस्ट 2016 पासून ते ह्या संवसाराक अंतरले. दक्षिण आफ्रिकेक गेल्ले ते, साउथ आफ्रिकेक गेल्ले, तांचे फॅमिली बरोबर आशिल्ले. 8 फेब्रुवारी दिसा ते संवसाराक अंतरले अशी काल जेन्ना खबर आयली तेन्ना आमकां विश्वास बसूना. खूब वेळा उपरांत जेन्ना कन्फर्म जालें तेन्ना अख्खे गोंय ह्या दुख्खान बुडलेलें आसा. आमी तांकां याद करता आसतना आज सद्या आयच्या प्रोग्रामान तांचे एक लागींचे इश्ट, तांचे बरोबर काम केल्लें, वेगवेगळ्या नाटकांनी काम केल्लें, आनी सांस्कृतीक मळाचेर आनी राजकीय मळाचेर तितले ना, पूण सांस्कृतीक मळाचेर चड आशिल्ले, ते म्हणजे देविदास आमोणकर. येवकार सर तुमकां. तुमी जाणा देविदास आमोणकर हे रुद्रेश्वर पणजी हाचे संस्थापक अध्यक्ष. हाजे काल जेन्ना खबर आयली पळय, आनी एग्जॅक्टली खुबशा जाणांक कन्फर्मूच जायनाशिल्लें की ती खरे काय कोणें अशीच वावडी घातली अशी म्हणून. तुमचे फर्स्ट तुमकां खबर केन्ना कळ्ळी? म्हाका तशीच म्हणजे प्रेसा कडल्यान म्हाका विचारणा जाली, म्हणजे सगळे मिडिया कडल्यान म्हाका फोन येवपाक लागले. कारण मिनवायल मदीं जेन्ना तो बरो नासलो तेन्ना म्हाज्या थ्रूच चडशे कॉन्टेक्ट जाताले, त्यामुळे. पण काल म्हाकाय शॉकिंग न्यूज आसलो तो, खरं म्हणल्यार इट्स अ बीग कंडोलन्सीस टू अवर बिलोवड गोवा, बिकॉज गोवा हॅज लॉस्ट इट्स जेवेल आनी जेका रिप्लेसमेंट ना अशें म्हाका दिसता. पण ती जेन्ना बातमी कळ्ळी तेन्ना आय वॉज ऑल्सो शॉक्ड, म्हणजे दुखां ही सहज येयलीं. कारण एक बरो मित्र, एक गोंयचे बरें व्यक्तिमत्व जो गोंयचो विचार करतालो, म्हणजे स्वताचो विचार ताणें खूब कमी केला अशें म्हाका दिसता. आनी तशें केल्लें जाल्यार कदाचीत तो फाटी फुडें गोंयचो मुख्यमंत्री सुद्दां जावंक शकतालो, इतली ताकद आसलेलो. काल जेन्ना ही बातमी आयली पळय न्ही, तेन्ना खुबशे जाणांचे अशें जाले की कितले दीस जाले आमी विष्णू वाघा बद्दल कांयच आयकूं नाशिल्ले. सो एक फेज आसा, आय वील कम टू की तुमी वळखले कशें, केन्नाच्यान वळख जाली ही वेगळी गजाल तुमची. पूण एक फेज अशी आशिल्ली की विष्णू वाघ बरें ना जाले आनी ताचे उपरांत बोवाळ जालो, पार्सेकर मुख्यमंत्री आशिल्ले, ताचे उपरांत विष्णू वाघाक हळूहळू लोक विसरपाक लागिल्ले. ताका सायडलायन केलो गेलो अशें म्हणल्यार चुकीचें जावचें ना अशें म्हाका दिसता. इट वॉज अ पॉलिटिकल मर्डर कसो तेजो जालो, म्हणजे तो हळूहळू ताका एसॅसिनेशन म्हणून जो प्रकार आसता पळय, तसो हळूहळू ताका पयस करून, ताका खंय तरी ताजी कुचंबणां करून, खंय तरी ताका घुस्पटोवन अशें मारपाचो यत्न जालो असो म्हाका दिसता. कारण जे मनीस ताका घेवन इलेक्शनाच्या टायमार नाचताले, तेन्ना आपल्या आजूबाजूक ताका दवरपान तांकां खूब हें दिसतालें, म्हणजे मोठेपण दिसतालें, ते मनीस ताका पयस करपाक लागले. आनी कशें आसता, विष्णू हो मनशांक हें दिवपी, जीव दिवपी असो मनीस. आयज विष्णूची ओळख ही आख्ख्या गोंयांत ती तशी आसा. म्हणजे विष्णू फक्त बाबा तेजे कोण क्लोज फ्रेंड्स आसा तांकां वळखता अशें ना. विष्णू जर आयज पेडण्या म्हालांत गेलो जावं काणकोणांत गेलो जाल्यार त्या काणकोणांत विष्णू विष्णू म्हणून, विष्णू बाबा म्हणून अशे मानपी लोक आसले आनी तो त्या मनशाची नांवां सकट तांकां वळखतालो. अशें एकूच व्यक्तिमत्व म्हाका दिसता गोंयांत आतां तरी म्हाका दिसता, म्हणजे तेजे इतले तरी कोण ना, म्हणजे आसत गोंयांत भोंवपी लोक खूब आसतले, लोकांचे कॉन्टेक्ट लोक संपर्क आसतलो, पूण हो मनीस असो आसलो ताका नांव खबर आसतालें, तेजे प्रोफेशन सुद्दां खबर आसतालें. इतले बारीक म्हाका बऱ्याचशे वेळार आमचे कांय फ्रेंड सर्कलांतली नांवां याद उरना, पूण विष्णू एक अशें व्यक्तिमत्व आसलें जेणे मनीस जोडलेले. सिंधुदुर्गान आमी मदीं पळोवपाक गेले तेन्ना कळ्ळें की विष्णू वाघाक थंय तितलीच पॉप्युलरिटी आसा, इनफॅक्ट गोंयच्या परस थंय ज्यादा पॉप्युलरिटी चड आसा, चड आसली. आनी हांगाच न्ही, म्हणजे नागपूर सायडीक जर वचत न्ही, विदर्भ सायडीक, तर आनीक खूब मोठी, म्हणजे हजारांनी लोक हे विष्णूच्यो कविता आयकपाक येताले, रातचे धवांचे बसून ताजो जल्लोश करताले. आनी येदें व्हडलें व्यक्तिमत्व तें, म्हणजे साहित्य क्षेत्रांत आयज जर तो उरलो जाल्यार साहित्य क्षेत्रांतलो गोंयचो पु ल देशपांडे म्हणच्या पेक्षा इवन मराठी क्षेत्रांत सुद्दां, म्हणजे महाराष्ट्रांत सुद्दां तेदें मोठें नांव कमोवपाक इतली ताक आसलेलो मनीस अशें एक व्यक्तिमत्व. राजकारणांत तुमी म्हणलें तांची घुसपटमार जाताली, तुमी जेन्ना ह्या काळांत तांचे बरोबर आशिल्ले, तुमी मेळटा तेन्ना ते एक्सप्रेस करताले, ते उलोवपाक शकताले काय ना तेंय लोकांक खबर ना, की विष्णू उलयताले काय फक्त अशें पळयताले. विष्णू उलयतालो, उलोवपाचो प्रयत्न करतालो. विष्णू पयलें म्हणल्यार वचना फुडें मनशाक वळखतालो, ताका जशें भरभरून उलोवपाची संवय आसली आमचे कडेन, तें उलोवंक गावनासलें म्हणून तो भितर गुदमरतालो, ताका रडोंक येतालें.
म्हणून गेल्या बरोबर तो नावा सकट सांगतालो की हो कोण काय म्हणून विचारलें समजा अरुणान जाल्यार तो देविदास म्हणून सांगतालो तो तितलें कळटालें म्हणजे भाशा स्पश्ट नासली कारण थोडोसो पॅरलायज हे जाल्ल्या कारणान चेहरो सुद्दां त्यामुळे स्पश्ट उच्चार जायनासले तेजे पूण तो उलयतालो मागीर आमी एक असो प्रयत्न केलो की मदीं हांव वचून बसतालो हांव तुका भंग अभंग म्हणजे खूब गाजलेलें नाटक जें विष्णून बरयल्लें आनी हांवें बसयल्लें सो ते नाटकाच्या बद्दल ताका खूब प्रेम आसलें आनी तितूंतली गाणी हांवें म्हणपाक सुरू केली न्ही की तो मदीं मदीं हांव एक मदीं गॅप सोडले न्ही जाल्यार तो एक लायन दितालो आपूण तो आपले भशेन म्हणटालो ते म्हणजे कळटालें म्हाका कळटालें की तो ते म्हणटा म्हणून ते लायन आनी हांव मुद्दम ती लायन सोडटालो असो करून हो ओपन अप जाता काय म्हणून पळोवपाचो आमी एक यत्न करताले पंडीत जितेंद्र अभिषेकी तो खूब चाहतो तो त्यामुळे पंडीत जितेंद्र अभिषेकीची गाणी आयकप म्युझीक स्टार्ट जालें म्हणजे जेन्ना तो बरो ना जालो आनी फस्ट टायम हांवें ताका मुंबय जेन्ना हांव मेळपाक गेलो कोकिला बिनान आसलेलो तेन्ना हांवें तेंच हें केलें हांवें म्हणजे पर्टिक्युलरली खंयच्याय गाण्याचें म्युझीक पयलें वाडल्या उपरांत तें गाणें खंयचें हें सांगपाचें हें आसता चडावड आसता म्हणजे कळटा हांवें मुद्दम तें गाणें चुकीचें सांगलें त्या बरोबर म्हाजेर तापलो म्हणजे असो आपले भशेन तो हें जालो एक्सायटेड ना म्हणपालो आनी ताणें तें गाणें सांगलें नाही पुण्याची मोजणी इतले तांग केले कनेक्शन आपल्या कामा कडे साहित्या कडे संगीता कडे कनेक्शन हे एक साहित्यीक आणि एक राजकारणी म्हणून धरलो एक मित्र म्हणून विचारता तुमकां जाल्यार तुमकां दिसता की विष्णू वाघान राजकारणात पडपाकच जायनाशिल्ले सामके सामके विष्णू वाघ जर आयज पॉलिटिक्सान नासलेलो न्ही मे बी ताणें हांव नको खूब जाणांक दिसता आसतले की पॉलिटिक्सान वचून ताणें बरें कितें केलां कांय करूंक पावलना तेजी खूब खुचंबणां जाली करपाची तांक आसलेलो मनीस तो ताका तसो वाव मेळ्ळो ना फॉर वॉट एवर मे बी द रिझन पण पॉलिटिकली ताका हें केलो म्हणजे तेजी खंय तरी सुंथा केल्ल्या भशेन करून ताका मागीर ताका कमीच म्हणजे खच्चीकरणूच तेजें पॉलिटिक्सान जालें त्या उलट आनी हांव सदांच ताका सांगतालो ह्या पॉलिटिक्स हांवें भानगडीक तूं पडनाका म्हणून म्हाज्यान तेजे वाद जाताले बऱ्याच वेळार हांव चडसो तेज्या म्हणजे तो मागीर कितें करतालो तेका कोण सारके तो म्हणटो करता ते हय म्हणटा पळय तितले जाण तेज्या आडे कडेन आसताले आनी असो व्हडलो गोतावळो घेवन डेली बसलेलो आसतालो तो तेन्ना हांव नासतालो तेज्या वांगडा इवन तो MLA जाल्या उपरांत हार्डली म्हाका दिसता 500 फावटी हांव तेज्या घरा पावला आनी तोय बीन तेज्या बर्थडेक वीश करपाक नाजाल्यार हांव तेंगे तसो येवप वचप नासताले पण जेन्ना तो बरो ना जालो आतां 2 वर्सां हांतरुणाचेर लोळत उरलो तेन्ना मात हांव खूब फावटी पावलो तेजे कडेन हांवें हें करूंक ना म्हणजे कितलें आनी प्रयत्न करपाचो केलो की उठोवन केन्ना तरी हो उबो रावचो कारण गोंयांत तेजी गरज आसली पॉलिटिक्सान वचून ताणें आपली वाट लावन घेतली अशें हांव म्हणटलो तांचे फॅन फॉलोवींग इरिस्पेक्टीव ऑफ रिलिजियस हें आसा खुबशे सगळ्याच धर्मांतले लोक आमी पळयल्यात तांचे फॅन फॉलोवींग सामके सामके वॉट वॉज द रिझन की ते सगळ्याच धर्मांक इतले अपील जाताले कारण तो मानव धरूच मानतालो तो खंयचो धर्म माननासलो कोणीय जरी म्हणलें तो पर्टिक्युलरली भंडारी समाजाचो हे पूण म्हाका अशें दिसता म्हणजे थोडे जाण आपल्याक आपलो ताका मांडपाक ओडपाचो प्रयत्न करता सक्सेसफूल जालो म्हणजे आमचो अशें म्हणपाचो प्रयत्न पूण तो म्हाका दिसना विष्णू खंयच्या एका पंथाचो आसलो खंयच्या जातीचो आसलो खंयच्या धर्माचो आसलो विष्णू हो मनुष्य जातीचो आसलो आनी तो मानवजातीक मानपी मनीस आसलो मानव धर्म मानपी मनीस आसलो म्हणून हांव उदळ जें म्हणलां पळय की आयज पेडणे ते काणकोण पर्यंत विष्णू वाघ ह्या नांवाची जी ओळख आसा आनी ताका जे लोक मानता ते त्या खातीर आसले कारण ते मनीसपणाक लागून आसले तेजे दाणें कडेन खंयच्या धर्मा कडेन जाती कडेन आसले एक माध्यम प्रश्नाचेर जेन्ना विशय आयलो खुबशे जाणांक आतां याद आसपा ना ती लोकांची मेमरी शॉर्ट आसता स्टेट अवॉर्ड्स परत दिले भितर तुमी दिलो आनी विष्णूनय परत स्टेट अवॉर्ड्स दिलो हें जेन्ना जालें तेन्ना इनिशियली जालें कशें ठरलें कशें तुमचें की बाबा आमी आतां स्टेट अवॉर्ड्स परत दितले म्हणून जाला विषय कितें हो खूब माध्यम प्रश्न हो म्हाज्या आमच्या दृश्टीन खूब हेजो म्हणजे आजून लोकांक तेजी पेन कळना कारण माध्यम प्रश्न हे फक्त शैक्षणीक माध्यमा पुरतो मर्यादीत ना तर आमच्या संस्कृतीशी तेजें देणें घेणें आसा कळ्ळें न्ही ज्ञानेश्वर तुकाराम हो इंग्लिशीन शिकप आनी ज्ञानेश्वर तुकाराम हो तेंचे भाशेन शिकप म्हणजे ज्ञानेश्वराचो एखादो म्हणजे तुकारामाचो एखादो अभंग हो इंग्लिशीन शिकोवंक शकना त्यामुळे ते त्याच भाशेन शिकपाक जाय आनी आपलें जें मूळ हें आसा पळय न्ही तें सुरवातीक पयलें घट्ट करूं जाय अशा अर्थान आमची एक मागणी आसली की प्रायमरी खातीर तुमी हें करा म्हणजे कंपल्शन करा भाशांचें आमच्या आं
समजा कोण स्वतः जाऊनच आपल्या भुरग्याक सांगो इंग्लिश मॅन करूंक सोदता आमचे काय येणार म्हणून तो जो निर्णय बदललो पळय त्यांना काँग्रेस सरकारान त्याचो आम्ही निषेध करताले आणि त्या हेतूतल्यान जे आंदोलन उभे झाले त्यांना आम्ही खूप वांगडा येले मागीर ज्यांना ते भाषा सुरक्षा मंचाचा जो हे झालो एक मिटींग झाली त्या मिटींगेन त्याने हांवें डिक्लेअर केले की हय हे ठरवून डिक्लेअर केले तुम्ही ना ना आमकां ते कशें जालें आमी त्या दिसा म्हणजे आमकां ते हे जायना आमी आतां कितें करूं आमकां कितें करूं ते कळना जाले दोघांकूय स्टेट अवॉर्ड मेळ्ळे आमी म्हणलें एटलिस्ट बाबा गव्हर्मेंटाचो निशेध म्हणजे गव्हर्मेंटाक लक्षांत तरी हाडून दिवपा सारको निशेध जर आमी करूंक शकता जाल्यार इतले तरी करुया म्हणून की आमी तुमचे बाबा राज्य पुरस्कार आमी तुमकां परत दिता ना जाल्यार मागीर आनी आमी सब्जेक्टूय दिल्लो तुमी निर्णय बदला जाल्यार आमी तो पुरस्कार परतो घेता म्हणून सो फायनली तुमी तो पुरस्कार दिलो परत दिलो परतो वांगडाच दिलो एकाच दिसा दिलो दोघांनी सो हे तुमचे एक लेवल थिंकींग लेवल एक आशिल्ल्याचे बी जाणीव जाता की तुम्ही आणि विष्णू थिंकींग लेवल फ्रेंडशीप अशी जाल्यार अशी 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 जाता हय समाज म्हणून जेन्ना विचार जातालो पळय आमचो वैयक्तीक दृश्ट्या तेजे आणि माझे खूप ओपिनियन डिफरन्सीस असले त्यामुळे आमचे सतत मेळप वगैरे तसे जायनासले तेजे आवडी निवडी वेगळ्यो असताल्यो तेजे विचार काय हे वेगळे असले पण समाज म्हणून जेन्ना गोय म्हणून जेन्ना विचार करताले तेन्ना दोघे आम्ही एका लेवलाचेरूच विचार करताले तुमकां दिसता तेन्ना अवॉर्ड दिवन सारखे केले काय मस्ट नॉट हॅव गिवन असो कारण फरक कांयच पडून तेजे उपरांत फरक पडलो ना हे दुर्दैव पण आम्ही जे कितें करूंक शकताले आमचो निषेध खंयच्या हितून करूंक शकतालो तो निषेध नोंदोवपाचो आमी प्रयत्न केलो इट इज नॉट नेसेसरी की बाबा ते रिझल्ट ना पूण कशें आसा लोकांनी म्हणजे आमकां दिसलें की बाबा खंय तरी आपले तरी परीन कितें तरी आमचो हे करचो प्रोटेस्ट करचो तो प्रोटेस्ट आमी तेन्ना दर्जयलो ओके आमी एक ब्रेक घेवया आमचे बरोबर आसा देविदास आमोणकर रुद्रेश्वर पणजीचे संस्थापक अध्यक्ष आज जे आमकां लेट जॉयन जाला तांच्या खातीर आज एक वायट बातमी काल राती आली ती म्हणजे विष्णू वाघांचे निधन झाले दक्षिण आफ्रिकेक ते गेल्ले थंय ते 8 फेब्रुवारीक निधन झाले काल आमकां कळले आसा विष्णू वाघांच्या जिवना बद्दल तांचे सामाजीक जिवना बद्दल राजकीय जिवना बद्दल आणि वैयक्तीक जिवना बद्दल उलोवपाक आमचे बरोबर आसा देविदास आमोणकर आमी परत येता आणि बाकीचे आस्पेक्ट्स ऑफ विष्णू वाघ लायफ तांचे वेगळ्यो जिवनाच्यो शैली हाजेर आमी उलयतले खंयच वचू नाका पळयत रावात प्राईम टी व्ही दिस इज इन्फो मीडिया प्राईम स्लॉट नेटवर्क एंड यू आर वॉचिंग प्राईम योर वॉइस योर चॅनल नमस्कार परत एकदा येवकार तुमकां तुमी पळयतात प्रायम एनकाउंटर डेली ही कार्यावळ आमी दर दिसा सोमार ते शुक्रार तुमचे फुडें घेवन येता गोंयांत जाल्ले वेगवेगळ्या घडामोडींचेर आमी हांगा बसून चर्चा करतात आनी ह्या घडामोडी फाटी आशिल्ले लोक ह्या बातम्यान आशिल्ले लोक तांचे कडे हांगा तांकां स्टुडियोन हाडून आमी दर दिसा ही कार्यावळ तुमच्या मुखार हाडटा आज एज तुमी जे जाणान जे लेट जॉयन जाले तांचे खातीर विष्णू वाघांचे निधन जाल्ले आसा आनी तांचे बरे मागपी तांचे इश्ट तांचे बरोबर काम केल्ले आमचे बरोबर आसा देविदास आमोणकर रुद्रेश्वर पणजेचे संस्थापक अध्यक्ष एक कलाकार आनी विष्णू वाघ जेन्ना बरे ना ते फेजीनसून तांचे कडेन सतत कॉन्टेक्टान आशिल्ले आनी तांचे कडेन रावून तांची म्हणजे एक बरो इश्ट म्हणून तांचे बरोबर रावपी सर आमी उलयता आसतना वेगवेगळे गजालीचेर एक तुमी फ्रेंड म्हणून तुमचो रागूय दाखयलो की ताजेर इनजस्टीस जाले सुधीर सुक्ते ह्या पुस्तकाचेर जे कॉन्ट्रवर्सी जाली पळय आनी तेन्ना विष्णू वाघ वॉज नॉट डेअर इन इट सेन्सीस टू डिफेंड इट या तेच मातशे चड हे जाले अशें दिसता तुमकां हय हय तेन्ना कशें आसलें विष्णू डिपेंड करूंक शकनासलो म्हणून आमी एक प्रयत्न केलो तेन्ना सुधीर सुक्ताचेर अन्याय जालो सुधीर सुक्ताचेर अन्याय जाता आसतना एकंदरीत सगळ्या कोंकणी चळवळीचेर अन्याय जालो अशें म्हाका दिसता केवळ आतां विष्णूचे आवाज दाबपा खातीर कोंकणी अकादमीची वाट लावपा पर्यंत सगळें हें जाल्लें आसा कारण सगळीं अवॉर्डां स्टॉप जालीं खंयचीच अवॉर्डां त्या नंतर अजून पर्यंत कोंकणी अकादमीन दिवंक ना कदाचीत थंय कोणी तरी जाण आशिल्लो मनीस जर अध्यक्ष म्हणून बसयलो जाल्यार तो ही पुरस्कार जर वितरत करत म्हणून मागीर तो अध्यक्षूय थंय बसोवप लेट जालें आनी हालीं आतां डॉक्टर सुरेश आमोणकर एक हातून हे एक इंडिकेट जाता की एक मनीस जो इतलो एक्टीव आसता ताका कांय कारणाक लागून ते इनएक्टीव जाले तरी पूण तांच्या फाटल्यान अशी कॉन्ट्रवर्सीस चालूच दवरपाची प्रथा कांय सेक्शनांनी दवरल्या अशें दिसता तुमकां हय म्हणजे दुर्दैवान जे जाले
तेजेर एफआयआर सुद्धा फायल झालो. ज्या मनशाक म्हणजे जो बेडाचेर असा जवळजवळ देड वर्सां त्या मनशाचेर एफआयआर फायल करप ही सगळ्यात व्हडली म्हणजे कृतज्ञपणाचो जो मनीसपणा जपपी मनीस विष्णुवाघ तेजेर अशा प्रकारची एफआयआर फायल करप हे कृतज्ञपणाचे लक्ष ठरले. पण ते सुद्धा झाले आज ते अरेस्ट करूंक शकना विष्णुवाघाक. पण सुधीर सुप्तान जे विष्णून विचार मांडल्या न्ही ते सगळ्या गोयकारांनी वाचूंक जाय, विष्णूक समजून घेवपाचो प्रयत्न करूंक जाय. ताणें सत्य मांडला भितर, कारण ते सत्य कितले जरी दडपेवपाचो प्रयत्न केलो न्ही ते सत्य दडपचें ना हें हांव ठामपणे सांगूंक शकता. कारण ज्यांच्यानी सुधीर सुप्त वाचला न्ही तांकां कळटलें की बाबा हें घडलां. ओके ठीक आसा, ह्यो चुको जर तुमच्या आज्या पणज्यांनी कोणी जरी केल्ल्यो आसा जाल्यार तेजी चूक मागून ते मेकळे करपाक जाय. आतां कोण कोणाक हँग करूंक शकना, कोण कोणाक फाशी दिवंक शकना अशा प्रकारचो प्रयत्न. आणि विष्णू हो एक तुकारामांक मानपी मनीस, तुकारामाचो सामको भक्त तो. तुकारामाचेर हे अन्याय सगळे अत्याचार सगळे जाल्ले, तेजी गाथा बुडोवपाचे इंद्रायणीन प्रयत्न जाल्ले आणि दिसलेले की आता तुकाराम सोंपतलो म्हणून. पण तुकाराम सोंपलो ना गाथा बुडयलो, तुकाराम आनीक मोठो झालो. तशा प्रकारचेर विष्णूच्या बाबतीन जावं येता सुधीर सुप्ताचे हातूंतल्यान. काल आम्ही तांचे सोशल मिडियाचेर खुबशे जाणांचे रिएक्शन पळयताले. तातूंत एक रिएक्शन आमी पळयलें, आमचे राजदीप नायक ताणी जे आर्टिस्ट आसा ताणी म्हटलें की बाबा गेलो पूण बाबा तसोच उरतलो, कारण ताणी जे रायटिंग्स केल्या पळय आनी ते खंयच वचूं शकना. आनी काल एक तांचे मिसेसीन एक पोयमूय घातिल्ली, ती वाचली जाल्यार कळटा की विष्णूवाघाक विष्णूवाघ फिजिकली हांगा ना तरी पूण गोंय आनी विष्णूवाघ हे हांगाच आसतले. हय, आपुले मरण पाहिले म्या डोळा अशी म्हणून जी तुकारामाची उक्ती आसा पळय न्ही, तशें ताणें स्वताचें मरण हे पयल्या बुकान छापले, म्हणजे पयले कविता संग्रहान आपल्या छापून दवरला सुशेगाद ह्या हितून. आनी ते अकाल ते वर्णन वाचता, म्हणजे ती जी कविता वाचता वाचता इतले म्हणजे फील जाले, म्हणजे रडोन येतालें खरेंच. म्हणजे कोण मनीस आपले मरण इतले फुडें जे जावपाचे आसा ते एक 10 वर्सां पयलीं बरोवन थेयता तशा तशें आनी आपलें मरण अशें आसचें म्हूण व्यक्त करता. इट्स अ ग्रेट थींग. आनी विष्णूचें खंयचें साहित्य तुमी जर काडशात न्ही जाल्यार तितून गोंयची माती दिसतली. विष्णून गोंयान रावन मराठीक समृद्ध केल्या हें कोण नाकारूंक शकना. कित्याक जाणां, त्या जर पुस्तकान त्या मराठीन बरयल्ल्या पुस्तकान जर पळयशात जाल्यार खुबशे शब्द अशे विष्णून तयार केल्ले आसा जे आमचे गोंयचे मातयेचे आसा आनी ते मराठी साहित्याक मराठी वाङ्मयाक ताणें दान केल्ले आसा. अशें आसूं अशें खूब जाण म्हणटा की विष्णू जर महाराष्ट्रान आशिल्ले आनी महाराष्ट्रांतल्यान आशिल्ले जाल्यार आनी मोठे जाता आशिल्ले. यू वूड हॅव बीन मच यू नो अ बिगर फिगर. खरेंच जातलो आसलो, खरेंच जातलो आसलो. म्हणजे तितली ताक आसलेलो मनीस तो. आमच्या गोंयान तरी आयज आमी म्हणटा म्हणजे बऱ्याच जाणांक कितें जाता की केन्नाय कोणी एक्सपायर्ड जाल्या उपरांत एक पोकळी निर्माण जाली, पोकळी निर्माण जाली अशें म्हणपाची एक प्रथा आसता. पूण आयज खऱ्या अर्थान पोकळी निर्माण जाल्या, विष्णूची जागा भरून घेवपी आतां तरी म्हाका सादारण तरी आडे कडेन कोण दिसना. मे बी आनी 5 वर्सांनी 10 वर्सांनी तसो कोण जल्मांक येयत, पुणून सद्याच्या साहित्यीक मळाचेर हांव आनी सांस्कृतीक मळाचेर म्हाका तरी सद्या अशें नांव दिसना. आनी सामाजिकूय मळाचेर हांव म्हणटलो, राजकीयाचेर हांव उलयना. राजकीयान विष्णूची वाटूच लायला हें म्हाजें स्पश्ट मत आसा. पूण हे तीन जी हें आसा मळां आसा तेजेर विष्णूचो हात धरपी मनीस ना. कारण ती तळमळ एक म्हणजे हे फाटल्या रुपेश सांगता तुका, फाटल्या हे 1.5 वर्स सुमार हांव खूब हितून आसा की आमी जे चळवळ करपी मनीस आसले म्हणजे गोंया खातीर झगडपी रडपी आमकां कितें गोंयान वायट जालें जाल्यार आमकां खूब दुख्ख जाता अशे जे मनीस आसले तितूंतलो एक पयलो सतीश सोनक गेलो, खूब वायट दिसलें. त्या नंतर श्रीधर कामत गेलो मडगांवचो आनी त्या नंतर आयज विष्णूची ही खबर येयल्या. इट्स अ बीग लॉस टू गोवा. हजे एक तांचीच आमी राजकारणाची जर दिशा पळयत न्ही जाल्यार एक वेगळी झिगझॅग दिशा दिश्टी पडटा. MGP सोडटा आनी काँग्रेसीन वता, एक्स्ट्रीम ऑपोजीट गेले, काँग्रेस सोडटा BJP येता. सो डू यू थिंक की तांचे कडेन ती ताक आशिल्ली की आपूण खंय उबो रावता थंय मागीर जे हांव खडार येता वयसे लायन सुरू होते त्या टायप आपूण खंयी रावून त्या पक्षाक वयर काडपाची किंवा त्या पक्षाची आयडियोलॉजी किंवा हाका आपूण बांदून घेवपाची. बरोबर, तेजे कडेन ती ताक आसली पण ताणें कॅरफुली ताजो वापर केलो ना अशें म्हाका दिसता. हें ताणें बरेचशे जाण पळय कमी ताज्या पेक्षा कमी ताक आसलेले मनीस आयज सक्सेस आसा. म्हणजे ज्या मनशाक ताणें हाडलो पॉलिटिक्सान अशें तो जाहीरपणे सांगता तो मनीस आयज गोंयचो सांस्कृतीक मंत्री आसा. विष्णू जावंक पावलना. हेजें कारण कितें आसतलें? कारण विष्णू
येयल्या बरोबर हो बाबा केन्ना तरी आपल्याच्या वयर वचत काय अशें भंय दिसपाक लागलो. म्हणजे प्रत्येक पक्षान मे बी विष्णूचो स्थलांतराचें हांव विष्णूक जस्टिफाय करना पॉलिटिकली, पण स्थलांतराचें कारण हें आसूं येता कदाचीत, कारण त्या त्या पक्षान ताका अशें दिसपाक लागलें. आनी तें आसता पॉलिटिक्सान आसता, म्हणजे पॉलिटिक्सान अशें म्हणटा की बापायक मारल्या शिवाय पूत गादयेर बसना अशें प्रकारची स्थिती आसता. त्यामुळे ताका कदाचीत त्या त्या पक्षांनी तसो तसो हें येयला आसतलो की आपल्याक हांगा मोठो जावंक गावचो ना, हें आपल्याक दाबपाचो प्रयत्न करता, म्हणून ताणें कदाचीत ही स्थलांतरां केलीं आसतलीं. पूण एक सांगता, जेन्ना ताणें पयले फावटी एमजी सोडली न्ही तेन्ना हांव ताचे कडेन खूब झगडलेलो. झगडलेलो म्हणजे इतलो की हांव 6-7 महिने ते तोंडूच पळयनासलो, जरी हांव ताचो बरो फ्रेंड, बरो फ्रेंड आसलेलो म्हणून. आनी हांव ताका सदांच सांगतालो, तूं हें बांदगणी पडून खंय तरी प्रोफेसर म्हणून जर कामाक रावलो न्ही जाल्यार तूं पिढी घडयतलो, गोंयच्यो पिढयो घडयतलो. तो म्हणटालो ना, पण प्रोफेसर जावप म्हणजे बेकार हें जॉब. तेजें मत हें म्हाका ताणें स्पश्ट सांगलेलें, तें म्हाका आवडनासलें. म्हणजे म्हाका दिसतालें की पिढी घडोवपाची ताक ही एका शिक्षका कडेन आसता आनी तूं शिक्षक जावंक जाय अशें म्हाजें स्पश्ट मत आसलें. सो शिक्षक, जर्नलिस्ट, रायटर आनी पॉलिटिशियन, हे चारूय तरेचे जर जाय जाल्यार भाग खंयचे जाय ते चॉयस वॉज हीज. तांणी एक प्रोटेस्ट सुरू केलो मदीं ते, की वेगवेगळ्या गाडयांनी येताले पयलीं. म्हाका दिसता आय थिंक इट इज पेट्रोल वाड काय कितें तरी कारणाक लागून पयलीं एक बसीनूय आयले ते एक दीस, रिक्षानूय आयले ते एक दीस. आनी एक तरेचे तांणी हें केलें की असेंब्लीन वेगळे तरेचे कपडे घालून आयले, इफ आय एम नॉट रॉंग, कितें तरी माध्यम प्रश्न काय कित्याचेर उलोवपा खातीर भारतीय हे वेशभूषा ताजेर तुमकां कितें म्हणपाक जाय. पॉलिटिकल गिमिक्स म्हणजे म्हाका तरी दिसता की त्याच्या पेक्षा म्हणजे ते जाले थंयसर ताणें आपले आपले भशेन तो थंयचो निशेध जावं लोकांक आपल्या कडेन आकर्शीत करून घेवपा खातीर जावं आपूण कितें म्हणटा तें तुमी समजून घ्या हेच्या खातीर लोकांक आकर्शीत करपाक हे सगळे कदाचीत हे जाल्या जावेत. पुणून विष्णून जी भाशणां केल्यां म्हणजे माध्यम प्रश्नाचेर आसत अन्य कसल्या प्रश्नाचेर आसत असेंब्लीन जाल्यार ती भाशणां जर तुमी पळयशीत न्ही जाल्यार तुमी कोणूय आयज हें सांगूंक शकता की येदो व्हडलो विद्वान आमच्या असेंब्लीन आतां पर्यंत तरी ना, कोण ना. बाकी सगळे स्टॅटिस्टिकल डाटा दिवपी खूब जाण आसतले तुमकां जे फुडींग डाटाय दिता आमकां, पण विचारपूर्वक ताका कितें तरी विचाराची एक डेप्थ आसा आनी ते विचार असेंब्लीन मांडप हें म्हाका तरी दिसना विष्णूंक लागीं येवपी कोण असेंब्लीन आसलो कसो. एक भाशेंतल्यान दुसऱ्या भाशेन फ्लुएंटली वताले ते उलयता आसतना, मराठीन उलयतना सुद करून कोंकणीन वताले, कोंकणींतल्यान इंग्लिशीन वताले, इंग्लिशींतल्यान हिंदी वताले, आनी तितलेच फ्लुएंटली ते भाशणान उलयताले. सो डू यू थिंक की ते डॉक्युमेंटेशन जावपाक जाय तांच्या भाशणाचे, आनी स्पेशली माध्यम प्रश्नाचेर जी ताणी भाशणां केली आसा पळय, काळीज तोडून फोडून भायर काडून एकदम अशी उलयल्ले आसा पळय ते. आनी अशें ना तितून फेक काय ना, जे आसा पळय न्ही तेजे ताणें पुरावे दिल्ले आसा जे जे कितें, म्हणजे फादर स्टिफनान जे क्रिस्तपुराण बरयलें ते मराठीन बरयलें आनी ते बरोवपा फाटली हेतू आसा इथ पर्यंत तेजो सगळो अभ्यास. आनी आमची मराठी संस्कृती आनी कोंकणीचेरूय तितलेंच प्रेम हांवूय करतां, पण मराठीक फाट्यार मारून आमी करूंक शकना कारण आमची पिढी मराठीन घडयल्या आनी आमचें माध्यम हें मराठीन शिकोन आमी आयज जे कितें आमी आयज आसा ते सादारणपणे ते आमी विसरूं जायना, पूण कोंकणीचेर तितलेंच प्रेम अशें तेजें आसलें. पूण तो जो विशय आसलो पळय न्ही ही ही हें संचीत जें आसा पळय इतलो अभ्यासपूर्वक सादरीकरण कसल्याच विशयाचें कोणीच केलें ना आनी तें खंयचेंय बीन ना. ताजें एक्चुली ऑडियो आनी व्हिडियो डॉक्युमेंटेशन जावपाक जाय, ताची उलोवपाची शैली आसात. आमी 2 मिनटां उरल्या, सो लास्ट जर आमी विष्णू वाघ एक्टीव इन हेल्थ आशिल्ले आफ्टर 2017 टील ना, जाल्यार खंयचे मुद्दे तुमकां दिसता की ताणी घेता आशिल्ले? आयज जी गोंयाची पळय सगळी विटंबना चल्ल्या, हांव विटंबनात म्हणटा ताका, लोकशायीच्या दृश्टीन क्रूर थट्टा चल्ल्या, ह्या थट्टेचेर न्ही विष्णू वाघ हो आयज हितून उबो रावतलो आसलो, नेटान उबो रावतलो आसलो, वॉटएवर मे बी तो खंयचे पार्टीचो आसतलो कितें आसतलो ही मागीर, पूण एक गोंयकार म्हणून, एक गोंयचो भूंयपुत्र म्हणून, गोंयचे भुमी कडेन प्रेम आसलेलो असो एक व्यक्ती म्हणून आयज तो ठामपणे उबो रावतलो आसलो. आनी जें कितें पळय आडे कडेन हें चल्लां, आयज आमचें गोंय आमच्या हातींतल्यान वयतलें काय कितें अशा प्रकारची जी परिस्थिती निर्माण जाल्या आनी खरें भंय निर्माण जाला म्हाज्या सारकिल्ल्यान, तो
हें करपा खातीर म्हाका दिसता विष्णू झगडटलो आसलो आनी आमी वाट पळय जाले की विष्णू केन्ना तरी उबो रावचो म्हणून आनी त्या आशेंतल्यान हांव हें करतालो म्हणजे आमकां मेडिकली पडटालें की दोतोर सांगताले की इट इज नॉट पॉसिबल नाव मागीर हांवें म्हाजे कांय डॉक्टर फ्रेंडांक हांवें हें केलें व्हेलें थंयसर ताका विचारलें ना तो जावचो ना हें म्हाका जरी ताणें सांगलें न्ही जाल्यार म्हाका भितरल्यान कित्याक तरी दिसतालें की तरी चमत्कार जातलो आनी हो उबो रावतलो आनी हो खंय तरी बाबा गोंय वाचोवपाची जी आमची हें आसा गोंयची वाट लागपाची जी स्थिती निर्माण जाल्ली आसा तेजेर खंय तरी हो कितें तरी करतलो आंदोलन करतलो कारण आंदोलन करतलो जाल्यार एक तसो नेतो जाय पडटा आयज परिस्थिती खूब बिकट जाल्ली आसा आनी अशा टायमार हे विष्णूचें वचप हें गोंयचें खरेंच खूब मोठें नुकसान आसा जें न भरून येतलें देव बरें करून स्टुडियोन आयल्या कारणान हे आशिल्ले देविदास आमोणकर रुद्रेश्वर पणजीचे संस्थापक अध्यक्ष विष्णू वाघ हांचे लागचे मित्र क्रिटिकूय म्हणपाक जाता जे तरेन तांणी सांगलें की ते MGP सोडल्या उपरांत तेणें झगडलें आनी 6-7 महिने तोंड पळयनासतना रावले जेन्ना ते राजकारणांत गेले तेन्ना विष्णू आनी जेन्ना MLA जाले तेन्ना फक्त 6-7 वेळा मेळ्ळे आनी ताजे उपरांत जेन्ना खरेंच तांचेर वायट परिस्थिती आयली तेन्ना ते सदांच तांचे कडेन उबे आसताले वेगवेगळे प्रयत्न केले विष्णू वाघ हांकां लागच्यान पळोवपी मनीस आहे देविदास आमोणकर विष्णू वाघ हांच्या मरणान गोंयाक जी हानी जाल्ली आसा ती भरून काडप अशक्य एज अ जर्नलिस्ट असो एक पत्रकार म्हणून सुद्दां आमी तांकां पळयता आसतना एक ज्येश्ठ पत्रकार म्हणून पळयताले ते जे तरेन बरयता जशे तरेन विचार मांडटा तेजे 10% सुद्दां आमकां विचार मांडपाक कळटा जाल्यार आमी स्वताक धन्य मानता अशें आमी धरताले आमच्या जनरेशनाचे आनी म्हज्या जनरेशनाचे जे पत्रकार आसा तांणी विष्णू वाघाक पळोवनूच ह्या जर्नलिजमान पांय दवरिल्लो असो एक महान व्यक्तिमत्व आमचे मदीं ना पुणून तांच्या रायटिंगा वरवीं तांच्या कामा वरवीं आनी तांच्या यादी वरवीं विष्णू वाघ गोंयांतल्यान कोणूच काडूं शकपाना विष्णू वाघ हांगाच आसतले देव बरें करूं तुमी पळयतात प्रायम एनकावंटर डेली पळयत रावात प्रायम TV